नमस्कार. हांव सचिन मयेकर. आयज हांव सादारण लायव्ह केन्ना येना, चडसो व्हिडियोज बीन घालनासलो. ज्यो व्हिडियो घालतालो ती एक लोकांक हेल्प करपाच्या वाटेंतल्यान घालतालो. आयज व्हिडियो काडपाचे रिजन म्हटल्यार एकूच आसा की तुमी एक दोन दीस पयलीं तुमी एक प्रेस कॉन्फरन्स पयला आसतलो, जो हांवें हेजेर पयलो की अब्बास रिश्तेच्या फेसबूक पेजीचेर, जावं आनीक खंयच्या म्हाका दिसता दिवचल टीव्हीचेर एक हे पयली न्यूज पयलो, जितून हांवें पयलें की कितें तरी तेंच्यांनी एक विशय काडलेलो की आमदाराक कोण बिचोलच्या आमदाराक कोण टार्गेट करता, म्हणजे सोशल मिडियाचेर तो कोण तरी म्हणटाले की म्हाका दिसता तो एक मनीस आमच्या गांवांतल्या बद्दल उलयल्लो म्हणूनय तो एक विशय घातलेलो. म्हटल्यार सरळ सांगपाचें म्हटल्यार मेघाश्याम राऊत हेका तेंच्यांनी टार्गेट करतना हांवें पळयलो. जेन्ना ताका टार्गेट केलो तेंच्यांनी, म्हाका खबर ना कितें तेंच्यो गजाली, त्यो खुबश्यो गजाली आसल्यो भितून. खुबश्यो गजाली म्हणटकूच आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार त्यो हेज्या रिलेटेड आसल्यो, तो खंयच्यो एक साळांतल्या देवळाच्या आनीक हेज्या रिलेटेड खूब कळ्ळ्यो आसल्यो. आनी बीजेपीचे मंडळ थंय बसलेले जेन्ना विरोध करताले तेन्ना. पण जेन्ना तो प्रेस कॉन्फरन्स आयज सकाळीं हांवें पळयलो तेन्ना एक शॉकिंग आसलेलो की एक पॉझिटिव्ह गजाल म्हटलेल्या भितून आसली की बिचोलचे भाजपाचे जे मंडळ आसले तेंच्यांनी खंयच कोणाचेर टिका करूंक ना. तेजेर जे लोक टिका करपा खातीर तेंच्यांनी आफोवन थंय बसयल्ले थंयसर. पण जे आमदाराच्या वाटेंतल्यान कशें तेंच्यांनी दाखयलें जेन्ना पळयतालो तेन्ना तशें आसलें की ते मनीस आसले की ते डायरेक्टली थोड्यो गजाली काडटाले आनी डिफेंड करपा खातीर तांकां बाबड्यांक खबर नासतना बसयल्या काय कितें असो क्वेश्चन मार्क आसलो. जेन्ना आयज म्हाका लायव्ह येवपाक कारण म्हटलें जाल्यार आमी जेन्ना पळयता कोण विरोध करता, जावं थोडे कडेन विरोध करता आसतना कोण थोड्यो गजाली सांगता आनी त्या गजालींचेर लक्ष दिना जेन्ना विरोध करतात. आतां बाकी एरियांनी जशें की साळांतले म्हटलें जावं आनीक खंयच्या एरियांनी कितें जालें एक्झॅक्ट म्हाका खबर ना. पण जेन्ना प्रश्न येता आपल्या गांवचो, जेन्ना लामगांवचो जेन्ना विशय एक मांडलेलो, तितून एक मनीस थंय उलयतना हांवें पळयलो की ते एकदम तकलेक चडा सारकें भाशण जे तेणी ते आपलें भाशण म्हणटा दिलें की एक हें आसता, एक लिमीट आसता की खंयच्याय गजाली की आपूण बाबा कोणाक सपोर्ट करता जावं कितें, कोणूय कोणाकूय करूं शकता, खंयच्याय पक्षाक करूं शकता, पण एक लिमीट आसता. पण तितून हांवें जेन्ना पळयलें, आमी ह्या विशयाचेर उलयताले, हांवें आमचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेक हेज्या बद्दल सांगलेलें जे उदक आमच्या वाटेन सोडटा ते, जावं हितून वाडला ते, म्हटल्यार हेजे बिचोलेन जे शेतांनी वाडले ते, जाल्यार तुमी हांव एक म्हटल्यार मेघाश्याम रावताक जो आमच्या गांवांतलो विशय घेतलो, हांव बाकीचे म्हाका खबर ना, जे खबर आहा ते सांगता, ताका सॅल्यूट मारता की तो बाबडो धांवून येवन जो विशय आसलो तो दाखयलो लोकां पर्यंत आनी ताका खंय तरी पडलेले आसले म्हणून तो येयलो. आनी त्या विशयाचेर जेन्ना ताका तेणी जे उलयले तेन्ना आमदाराच्या विरुद्ध उलयले म्हणून तो विशय जेन्ना तेंच्यांनी मांडलो तेन्ना खरेंच लागा सारकें आसलें. आनी त्या विशय जेन्ना मांडलो तेन्ना एक मनीस असो म्हणटाना हांवें आयकलें की त्याच अब्बास रिश्तेच्या मिडिया वयल्यान तो थंय पळयलें की तो मनीस म्हणूंक लागलो की गांवांत म्हणजे सगळ्यांक पयलीं दोतोर इतलो फास्ट आसलो की तो येयलो आनी ते गव्हर्मेंटाचे कोण कितें म्हटलें तेणी, यंत्रणा कितें म्हटलें तेणी, आनी बेगिनांतल्या बेगीन वयर वचोन सगळो इन्स्पेक्शन केलें, रिपोर्ट हाडलो, आनीक कितें केलें सगळें म्हटलें तेणी. पण जेन्ना हें लागता, आमी इतलीं वर्सां तळमळटा आनी जो कोण सांगूंक शकता जेचेर ज्या जाग्याचेर शेत आसा, घर आसा आनी कुळागर आसा, अशा लोकांक चड करून खबर आसतलें. पण ज्या मनशान अशें सांगलें की सगळें इन्स्पेक्शन बीन केलें, इतलें व्हडलें कांय ना म्हणटा, जाल्यार त्या मनशान सांगपाची गरज आसा लोकांक की बाबा रे ते इन्स्पेक्शन केलें ते रिपोर्टान कितें तरी सांगलें. जर थंय व्हडलो खड्डो आहा म्हणटा जाल्यार कितें तरी सांगलें तेजो प्रश्न येता.
जर व्हडलो खड्डो आसा इन्स्पेक्शन केलें तितून उदक भरलें तें खंय वयतलें आनी खंय सोडलां आनी जर शेतान तें भरोंक ना जाल्यार तेंच्यांनी तें प्रूव करपाची गरज आसा। जावं तेंच्या वाटेंतल्यान म्हटल्यार इन्स्पेक्शन जर जालां तो तेणी सांगचें की इन्स्पेक्शनान कितें तरी घडलां तें। कित्याक काय म्हटल्यार फाटली जर हिस्ट्री आमी पळोवपाक गेले कितलीशींच वर्सां जाल्लीं आमी जेन्ना पळयता तेन्ना इवन पेपराचेर सुद्दां तुमी पळयलां आसतलें की उदक सकयल येयलेलें, शेतांक ऑलरेडी लुकसाण जाल्लेली आहा। हें पयलीं जालें की हेज्या फुडें जावचें ना, ऑलरेडी जायता तुमी पळोवपाक शकता। हेज्या फुडें जावची ना जाल्यार हिणी जबाबदारी घेतल्या काय कितें फूल गांवाची। आतां तुमकां दाखयता, आतां पावस बंद जाल्लो जाल्यार कितलीशींच वरां जाली आसतलीं। पळया तुमी उदक, हे पळय उदक कशें आहा तें तांबडें, आनी उदकाचो जो लोट आसा तुमकां दाखयता पळय। हो पळय वो कलर पळया उदकाचो। आतां काय पावस ना, तुमीच पळया केन्ना पावस येयल्लो लास्ट, आनी हे उदक पळयात कितले खदूळ आहा तें, आनी उदकाची स्पीड हे लेवल पळया। हें उदक वयता, हें उदक सगळें बिचोले हेका वयता वाळवंटाक, आनी हे तुमी तळे पळोवपाक शकता लामगांव लेक। हे पळय ही परिस्थिती आहा तळ्याची। हांव एकूच जो कोण आयज जर कोणाक विरोध करताना जर कोणाक आवाज उठोवचो न्हू कोणाच्या विरुद्धान म्हणटा जाल्यार आपुणूय फॅक्ट कितें आहा ती पळोवपाची गरज आसा। फॅक्ट म्हणटकूच जेन्ना कोण उलयता आनी त्या गांवान तो जो मनीस उलयता ताचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करूं नाकात। कितें परिस्थिती आसा ती पळयात। ही जी नेचराची देणगी जी आहा ही गांवांक जी लाभलेली आसा ती कोणी हांगासर दिवंक ना। ही नेचराची देणगी, देवान दिल्लेली देणगी। हे काबार करपा खातीर कोण कारणीभूत जावं नाकात आनी डिफेंड करूं नाकात। जर तशें पळोवपाक गेले जाल्यार हांवूय सांगूं शकता, होच तुमचो MLA, तुमी जर चॅलेंज जर दुसऱ्यांक करता जाल्यार होच जर तुमचो MLA आसा पळय, तेका जेन्ना गटर जेन्ना क्लोज करूंक नासले ना, आमच्याच पार्टाची ती इल्ली करपाची आसली, तेका मेसेज घातलेली, तेणी कांयच करूंक ना। आनी हेज्या बद्दल सुद्दां तेका सांगलेलें तेणी कांयच करूंक ना। आनी ह्यो वाऱ्या वयल्यो गजाली येवन दोळ्यार हात काडपाचो प्रयत्न जर करता आसात जाल्यार तुमी ते बंद करपाची गरज आसा। खंयचे विशय आसा, एक गंभीर विशय हो एनवायरमेंट रिलेटेड विशय आहा, एकदां सोंपले जाल्यार ते परत गावपाचे ना। ह्या विशयाचेर खंयच्याच परिस्थितीन कॉम्प्रोमायज आनी त्या विशयाचेर तुमी कोणाक डिफेंड करता आसतना एक योग्य रितीन डिफेंड करचें। ओगीच टायमपास करपाचो जावं खंयच्या हितून विरोधकांचे तोंड बंद करपा खातीर खंयचेय प्रश्न घेवन थंय येवन बसपाचे हे तुमकां सूट जायना।